स्पॉट्स आशिल्ले, बीच एरियाज आशिल्ले, हांचे कडेन आशिल्ले because of tourism आनी इंटरनॅशनल टुरिझम. आतां हें गांवा गांवा पर्यंत पावत आयिल्लें आसा, पावत आयिल्लें आसा. आमी थोड्यो केसीस केल्ल्यो आसा नियर एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशन्स. हांगा भुरगीं बशिल्लीं आसा. You should become the eyes and ears of the society and of the police. अशी कितें जर तुमकां सस्पिशियस वागणूक दिसता खंयच्या मनशाची, जे मोटरसायकलीचेर येवन भायर उबे रावता, जे कितें तरी एक्सचेंज करता, जावं भुरग्यांचे टवाळके आसा, ते सांजचे वता आनी एका निर्जन स्थळी बसता ऑर कोणी घरांत बसता आनी कितें तरी करता, pass on this information to the police. तुमकां पुलिसेचो भंय दिसता, pass on this information to the police. Your identity will be kept secret. कोणूच आयडेंटिटी रिवील करना. प्लस मानस म्हणून आतां सगळ्यांक खबर आसा, पोर्टल्स आसा न्ही, बरोबर? मानस म्हणून तुमी गुगलाचेर गेले, मानस म्हणून पोर्टल आसा, 1933 toll free number. हाजेर तुमी इन्फॉर्मेशन घालूंक शकता. हाजेर इन्फॉर्मेशन कोणाकूच खबर नासता कोणें दिल्लें आसता. What is essential is what is the content, तुमी कितें सांगूंक सोदता आनी तुमकां कितें हेल्प जाय. आतां हातूंत कितें, खंय जर कितें जालें, कोणाक जर सायडीच्या घरांत जर कोण जर एक नशा करपी मनीस आसा, तर ताका बरें करून वाटेक लावपाक जाय, ताजी सुदारणा जावपाक जाय, तर ताका डी एडिक्शन आनी रिहॅबिलिटेशन हेंवूय करूंक शकता. तुमची आयडेंटिटी लेफ्ट अनटच्ड. तुमकां कोणूच विचारचो ना. तुमी हाचो पुरेपूर वापर करचो आनी तुमच्या वाठारांत जागृताय हाडची. भुरग्यांचें आमचें काम आसा की we should be away from this narcotic drugs and narcotic ill effects, because it is having long ill effects on your health, on your mentally, emotionally, financially, family, everything is getting collapsed. म्हाका एक भुरग्यां कडल्यान विचारपाचें आसा, do you love your country? Loudly, do you love your country? Yes. When you love your country, you will say no to drugs. Yes? Do you say no to drugs? Yes. I don't see that yes. Do you say no to drugs? Yes. That is good. We should always take a pledge that we are not going to go in this menace of drugs. It collapses at the end our nation totally. When we want our nation to be, which is a rising nation, to be strong, you are the path. You are the citizen, responsible citizens for tomorrow. So say no to drugs. Gomantak TV खातीर रिपोर्टर सोयरू कुमारपंत.